सासनाच्या बापाचो जेजू तूं पोरसोर काळखाचे पृथ्वेचो जाताय तूं स्वार जाताय आमचें जिवीत आमच्या पिडांक ओखोर जाताय आमचो सोडवून जाताय आमची सोडवून बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळ्यांक आसूं मंगळ बाबडीनो हे पवित्र रितीन फावते परिमाण घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. काल संदान दुखदोतेले बोगसणे निवच्या तुका बापान धाडला सोम्यांका कुतकोर सोम्यांका कुतकोर तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय क्रिस्ताका कुतकोर क्रिस्ताका कुतकोर आमचे खातीर विनंती करच्या तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय सोम्यांका कुतकोर सोम्यांका कुतकोर सर्वपिता देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. Gloria, Gloria, in excelsis Deo, et in terra paz hominibus bone voluntatis sorves pora Deva surgicharaya Surpod Vedat Deva Bapa आमी तुका नमस्कार करतां आमी तुका दिन वाजतां तुज्या थोर वैभवा पासत आमी तुका वाकांटाव आमी तुका वाकांटाव सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवा देवाचे शेळये तूं संवसाराचे पाप काडटाय आमची काकूत कोर तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर आमेन. Gloria, Gloria, in excelsis Deo. प्रार्थुया. सर्वोत्वेदात देवा आमच्या कोणबड्या बापा पातकान आमकां गुलामपणान दामून दवरल्यान पूण आमकां सोडून तुज्या एकल्याच पुतान मनशा सैमान नवो जल्म घेतलो ह्या ताच्या जल्मा उदेशी आमकां पूर्ण सुटका मेळो म्हूण आमी मागतां त्याच आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणान
भाग्यवंत सुवामान बरयलेले पयले चिटीवेले वाचप. म्हज्या सुपुतल्या भुरग्यानो, ताचे नांवी तुमची पातकां बोगसल्यांत देखून तुमकां बरयता. आवय बापोयानो, अरुंबागतावन आसा ताका तुमी ओळखूंक पावल्यान. तरणाट्यानो, तुमी नश्ट्याचे जैत वेलां देखून तुमकां बरयता. नेणट्या भुरग्यानो, तुमी बापाक कळकला देखून तुमकां बरयता. आवय बापयानो, अरुंबागतावन आसा ताका तुमी ओळखला देखून तुमकां बरयता. तरणाट्यांनो, तुमी बोलीस जाल्यान. देवाचें उतर तुमचे भितर लिगला आनी तुमी नश्ट्याचेर जैत वेलां देखून तुमकां बरयता. संवसाराचो आनी संवसाराच्या वस्तूंचो मोग करूं नाका. संवसाराचो मोग करता त्या मनशा सोबे बापाचो मोग ना. कित्याक संवसारान मेळटा तें इतलेंच, कुडीची वंडोवन दोळ्यांची आशा आनी गिरेस्तकायेची बोळाय. हें सगळें बापासून न्हय, पूण संवसारांतल्यान उपसता. तो संवसारान ताच्यो वंडोवण्यो 2 दिसां भितर नाच जाता, पूण जो मनीस देवाची खोशी पाळटा तो सासणान तोखता. देवाचें उतर हें साबाब सर्वेस्परा मुखार स्वर्ग उल्लासूं प्रितूम संतोषू. आनी एक पाव सर्वेस्परा मुखार स्वर्ग उल्लासूं प्रितूम संतोषू. पोरसानो आयकात, देवाक नमस्कार करात. परमेश्वराची महिमा आनी बळ ओळखून घेयात. ताच्या नांवाक फावो तो मान परमेश्वराक. भेटोवण्यो गोंडावन वरदानां घेवन मंदिरांत भितर सरात. सभा सर्वेस्परा मुखार स्वर्ग उल्लासूं प्रितूम संतोषू. पवित्राचें मंदीर सोम्याक थंय नमन करात. प्रितुमीच्या देसान ताचे मुखार कडकडात. परमेश्वर एकलोच राजा, राष्ट्रांनी गाजोवन सांगात. ताणें थीर केल्या संवसार, नितीची ताची राजवट. साबाब सर्वेस्परा मुखार स्वर्ग उल्लासूं प्रितूम संतोषू. सर्वेस्पराक जोय जोय, सर्वेस्पराक जोय. दिसां मोदें पवित्र दीस आयज आमचेर उदेंवन आयलो. येयात सगळ्या राष्ट्रांनो सोम्याक नमस्कार करात. सर्वेस्पराक जोय जोय, सर्वेस्पराक जोय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. लुका बरमडे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. आसेराच्या कुळाची फानुएलाची धूव आना नांवाची एक पाखणारीण आसली. ती चड म्हातारी जाल्ली. लग्न जाले उपरांत ती 7 वर्सां आपल्या घोवा बरोबर जियेलोली आनी विधवा जावन 84 वर्सांचे पिरायेक पावलोली. दीस रात उपास आनी मागणें करून ती देव भक्तीन जियेताली आनी देव मंदीर साणीनासली. तिणेंय त्याच वेळार खंय पावून सरून देवाक वाखाणलो आनी जेरुसलेमाचे सोडवणीची वाट पळोवन आसतल्या सगल्यांक ताची खबर ती सांगूंक लागली. आनी देवाचे समूर्ती परमणें करचें आसलें तितलेंय केल्या उपरांत ती गालिलियान आपल्या नाझारेत नोकरान परत गेली. भुरगो जानवायेन बरोन गोठायेन वाडत वेतालो आनी देवाची मुजत ताचेर आसली. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो, जुआंव आमकां पयल्या वाचपान म्हणटा, संवसाराचो आनी संवसाराच्या वस्तूंचो मोग करूं नाका. आनी संवसारान मेळटा म्हणटा तो कुडीची वंडोवन दोळ्यांची आसा, गिरेस्तकायेची बोळाय. हें सगळें आमी पयस करूंक जाय. आनी जुआंव आमकां सांगता, जो मनीस देवाची खोशी पाळटा तो सासणाक तोखता. तो देवाची खोशी सदांच पाळूंक प्रयत्न करीत रावुया. आनी शुभ वर्तमानान आमी पळयता
आना भाशेन आमी देवाक तिणें वाखाणलो तसो सदांच देवाक वाखाणूंक जाय, कित्याक देव आमकां सोडवून हाडटा जेजू वरवीं. हें सगळें करूंक, देवाची खोशी करूंक, देवाक सदांच वाखाणूंक, देवाचीच कृपा मागुया. आमेन. Salve swyścicia rocnara, udarponanno dobetoitą, pritumindila munszabauran kela, to satolo civitaco undo, sasna devak soy. Sasna devak soy. Salve sporas vestigia rocnara, udarponandak soro betoitão, nakmalindila munszabauran kela, tosatolo atmik pibon, sasna devak soy. Sasna devak soy. म्हज्या भावा भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सरपत बेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे कोवीड सोबीच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा तुजी पोरसां भेटयता ती नेणी दोयेन मानून घे. तुजें देवीक जिवीत आमकां दिवंक सोदताय म्हूण आमी बाबार्थान आनी भक्तीन सोप मानता. तुवें घडलेल्या ह्या संस्काराक उदेशी तें आमकां बरोबर मेळ्ळो म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं, आमची काळजां उबारुया, सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरपत बेदारा आनी सासणाच्या देवा, सरकारी आनी सर्वताय आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुजो अनून सोब मनीस जालो आनी आमच्या गिन्यानाच्या किरकोळ दोळ्या मुखार तुजे मोहिमेचो प्रकाश फांकलो. मनशा रुपान दिसत्या देवाक ओळखून आतां ना दिसत्या वस्तूंच्या मोगान पेटून वचूं आमची काळजां. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गीच्या सोडदोल बारा सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. Povit, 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 nalmaran sorbes por tu, sorgani sausar, por leak tu chaboy boman, ut sorgi tu soy. सर्वेस्पराचे नावी येता सोय उन सर्गी तुका सोय. बाबा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सो. तुझ्या पवित्र आत्म्यान दारुनी देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोट आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेज घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड
तुमचे पासत समोर उंची. ते स्टोरीन जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी अंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कोराराचे हे रगत पातकाचे बोगसणे मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारवतले हें म्हज्या उगडासाक कोरा. Bavartaco good forgotunya, Jesu melo, Jesu जीवन साला, Jesu नव्यान येतलो. बाबा जेसूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी अजिविताचो उंडो आनी ईश्वरपणीची काल्स तुका समर्पित हांव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेसूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा अकेपी तुमीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, ऑसवर्ल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवारसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कर, तांकां तुजे इश्टागतीन मेळ्ळ्या समेस्तांक तुजें पोरसोली मुखामोल पळयोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, भाग्यवन जुसे तिच्या पोती सांगाता, भाग्यवन धर्मदुता आनी सतकाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांची सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर, जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेसू वरवीं, त्याच जेसू सांगाता, त्याच जेसू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोड पदवेदार बापा, सोड गोंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमच्या सोडगोंडाराची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थोन दीत घेवन म्हणया. आमच्या बापा सगळींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रास आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दीस पडटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता, तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताल्लेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडगोंडाराक जेसू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान उतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर वाकतांतली वाटाय. कित्याक रास वडकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासणांक. सोम्या जेसू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणय, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्काल आनी तुजे खुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सोच येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटली आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटली आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटली आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेसू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसोडणे वरवीं आमकां ती सेवतल्यांक सासणाचें जिवीत मेळूं. सोम्या जेसू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत आमी सेवूंक वेता. ती आमचे सोडटी आनी खास हाडिना जावं पूण तुजे काकुटीन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओखद दिवं.
ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणां पयल्यान ती सुबावी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली मोगाळ जेसू तूं सातिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां सगळ्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां तुका म्हजे सोबेन घेवंक हांव आशेतां म्हज्या काळजान आनी ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेन येवकार दितां तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव तुजे सोडशिलो पयसांव केदींच निर्मी नाका सोम्या जेसू ये तूं ये म्हज्या काळजान रावोंक ये तुझे भायर म्हज्या देवा शांती ना म्हज्या ओतम्यांक तूं एकलोच म्हाका राखताय तूं एकलोच आदार दिताय तूं एकलोच म्हाका राखताय तूं एकलोच आदार दिताय चडपत बेकारा आनी काकुतकारा देवा तुजो मोग सगळे रचणेक आनी सगळ्या जगात पावयताय संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणें तुजो येनाय ही पिडा पसरल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्ता हे पिडेंत आसलेलीं बरी जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्ता हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्ता हांकां उत्मीक कोटाय फावो जावंक आमी मागता हे प्रार्थना आमी कोत्ता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं प्रार्थुया देवा आमच्या बापा ह्या तुज्या संस्कारान आमकां वांटो दिवन तूंच आमकां एकवटाय तुरो संस्कार आमच्या काळजांनी सुफळ जावं आनी अशें तुजें नेणें घेवंक हेंच नेणें आमकां आयती करूं म्हूण मागता जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं सरपद बेटा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालून वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा Pati bunsang sorgarajan ubar warung surgirasa Aicha disa doyen neulo angkwari tansol munailo Devdut sorgar suntos buktat anon bori ditangaitat Kityat pritver munsha kurak Daron favos zale sasnang Kityat pritver munsha kurak Daron favos zale sasnang Magalba bari no devan amka bari sans ani bari ratiu ani amche por besaw to amen